केळकर. थोडे दीस पयलीं हांवें एक व्हिडिओ केल्लो ह्याच सिटी टीव्ही न्यूजच्या माध्यमातून, आउट ऑफ बॉक्स आनी सिटी टीव्ही न्यूज, आनी तातूंत हांवें सांगलेलें की जो रायबंदचो रस्तो आसा, खुबशे लोकूय उलयलेले की हो रस्तो नोव्हेना पयलीं बरे भशेन सरकारान करून दिवचो. आनी अशें आयकूंक आयलां की हो रस्तो परत जालोलो आसा. द वे वी हॅड स्पोकन अँड गव्हर्मेंट हॅड रिप्लायड, म्हणजे आमी जे उलयले आनी सरकारान ते गंभीरतायेन घेवन काम केलें अशें म्हाका तरी दिसता. पूण म्हाका दिसता की सगळ्या गोंयकारांकूय हें दाखोवचें आनी हें काम कशें जालां आनी कशा पद्दतीन जालां हें सुद्दां दाखोवचें. तर आमी फुडें वचचें आतां आनी पळोवया, कित्याक चलोन वचपाक खूब टायम लागतलो. आनी गाडयेंतल्यानूच हांव तुमकां दाखयतां. मातशें फुडें दाखय कॅमेरा. पळय, हो रस्तो आसा आमचो, हो आमचो रस्तो आसा जो बऱ्यापैकी डांबरीकरण जालेलें आसा. हेजे तुमी सायडीचे सुद्दां हे पळोवं येता, म्हणजे कशा पद्दतीन सारके लेवलाचेर दवरलेलें आसा. म्हणजे जो रस्तो पयलीं आसलोलो आनी हांवें सरकाराक रिक्वेस्ट केल्ली की नोव्हेना सुरू जावच्या पयलीं लोकांक ह्या रस्त्याची एक बरे भशेन वापर करपाची संदी मेळची, आनी तशेंच ह्या रस्त्याची जालेली आसा. आतां पळय, हो ड्रेनेज हे सकयल दिसता तुमकां, ह्यो व्हाळाक, म्हणजे त्या पद्दतीन काम केलेलें आसा. हे काम अशा पद्दतीन केलां की एक्चुअली व्हेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टँड दिस वर्क. लायक आमी हे करूंक शकनासले, पण खऱ्यांनीच पणजेचो आमदार आनी PWD मिनिस्टर, तसोच आमचो गोवा स्टेटीचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें हो इनिशिएटीव घेतलेलो. आनी हांगा पळय हो ड्रेनेज दाखयला, म्हणजे रस्त्यार जे पाणी उरताले पळय ते आतां उरपाची शक्यता खूब कमी जालेली आसा हेजेर. आनी ज्या पद्दतीन हे काम नीट क्लीन, म्हणजे एकदम व्यवस्थितपणाने केलेलें ते दिसती पडटा आमकां. जे आमी उलयतात पळय, जे आमकां दिसता तेच आमी उलयतात. देवा तुपाव, ते दिसता तेच उलयतात. आनी तशेंच हे काम घडलेलें आसा. आमी पळोवं येता एक बऱ्या प्रमाणाचो रस्तो, जसो हांवें रिक्वेस्ट केल्लो सरकाराक नोव्हेना सुरू जावच्या पयलीं हो रस्तो जावचो. आनी हे पळय, हो ड्रेनचो अश्यो ड्रेनी खराब आसता म्हणून हांव परत परत उलयतालो. आनी तशें हे काम हांगा घडलेलें आसा. म्हणजे रस्त्यार पाणी सांठोवपाचे चान्सीस नासलेल्यान जमा आसा. पयलीं कशें रस्त्यार पाणी सांठवताले आनी खंय ना खंय हो डांबरीकरण जालां ते परत त्रास जातालो, म्हणजे ते परत वयताले आनी खंय ना खंय तो रस्तो इबाड जातालो. सो आयज तशें घडपाचे चान्सीस लेस म्हटल्यार 0 म्हणूं येता तुमच्यान. आनी तशें हे हांगा घडलेलें आसा. इट्स व्हेरी व्हेरी गूड फिलींग. आयज हांव मुद्दम असो सकयल्यान आयलां फक्त पळोवपाक की हो रस्तो जाला कसो तो. हांगा पळयात, हांगा वेन वी हॅड शोन दीस पार्ट, म्हणजे हो पयलींचो GMC, थंयच्यान हांगा मोठे मोठे खड्डे आसलेले, वयर ड्रेनेजचे वयर येदो व्हडलो हे आसलेलो तेजो, म्हणजे खूब काम दिसतालें आमकां. पूण आयज आमी पळयतात, म्हाका दिसता 3 म्हयन्या पयलीं हांवें हो एक व्हिडिओ करून गव्हर्मेंटाक सांगलेलें की हो रोड मातसो नोव्हेना सुरू जावच्या पयलीं करून दिवचो, ज्या कारणान लोकांक त्रास जावचे ना. आनी आयज हे काम तशें घडलेलें आसा. सो हो परत एकदा व्हिडिओ करपाचें कारण इतकेंच, आमी कितें तरी सांगलें आनी सरकारान आयकलें आनी तशें हांगा काम घडलें. आनी हें प्रॅक्टिकली तुमकां हांव दाखयतां. पळयात, प्रॅक्टिकली दाखयतां. म्हणजे आमी तेच उलयतले जे आमकां दिसती पडटा. हांगा तुमी क्लियरली पळोवंक शकता कितको क्लीन रोड केलेलो आसा. म्हणजे आयज जर हांगच्यान हांव गाडी फास्ट सुद्दां घेवन वयता न्ही, तर म्हाका त्रास जावचो ना. पयलीं म्हाका 30च्या वयर चलोवंक गावनासली गाडी. 30 स्पिडीच्या वयर मार्क करचें. आनी खऱ्यांनीच वालोर आमचो पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात, तेकाय म्हटलेलें हांवें हें मातशें काम करचें. आनी नोव्हेना पयलीं हें काम म्हाका तेंच्यांनी करून दाखयलें. इतकें बरे भशेन काम. आयजूनच तुमी पळयात, सायडीच्यान जे कितें घाण आसा, जे कितें वेस्ट आसा, तो सुद्दां क्लोज करता ते.
म्हणजे नितळकाय, स्वच्छता कशी ही बी हांगा दाखयलेली आसा. रियली एप्रिशिएबल वर्क. हांव मागता गोंयकारांकडे की आमी जेन्ना कितें दाखयता पळय, खंयचे आसूं ते पिक्चर दाखयता, ते पिक्चर कशें आसलेले आनी सरकारान जर तेजेर इनिशिएटीव घेवन ते पिक्चर आतां कशें जालां हे सुद्दां दाखोवप तितकेच इम्पॉर्टंट आसा. बिकॉज एका हातान केन्ना ताळी वाजना हे आमी सगळे जाणा. 2 हात लागता. एक हात जर क्रिटिसाइज करता आणि ते आयकून जर सरकार इनिशिएटीव घेता आणि तेज्या उपरांत जर सरकार अशें आमकां काम दिता जे वर्थ आसा, जे आमच्या टॅक्स पेयराच्या पैशांक वर्थ आसा, तर हे काम सुद्दां दाखोवन ताळी म्हणटा ती अशी वाजोवपाची गरज आसा. बिकॉज हांव ही ताळी वाजयता बिकॉज दिस इज अ गुड वर्क वी हॅड सीन. एक्चुअली इतको त्रास जातालो फाटल्या दिसांनी हांगच्यान येवपाक. म्हणजे हांव जर केन्नाय चुकून आयलो तर म्हाका त्रास जातालो. जर सदां डेली जे लोक वयताले तांकां कितको त्रास जाता आसतलो हे पळोवन जो हांवें एक व्हिडिओ केल्लो. आयज हो दुसरो व्हिडिओ फक्त थँक्स म्हणपाक की जे लोक ओल्ड गोवा येता आणि जे ओल्ड गोवाच्यान फोंडा किंवा बाकीच्या गोंयच्या सगळ्या वाठारांनी त्या वाटेन वयता आणि तांकां खूब त्रास जातालो. आयज हो त्रास खंय तरी कमी जाल्लो आसा. कमी म्हणजे नाच जाल्लो आसा. सो देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ह्या व्हिडिओक आयकून सरकारान हो इनिशिएटीव घेतलो आणि रस्त्यार म्हणजे बरो रस्तो आमकां दिलो, जेतून हांव एकटोच न्हू तर प्रत्येक गोंयकार जो हांगच्यान वयतलो, प्रत्येक जो टुरिस्ट जो गोंयान येता तो हांगच्यान वयतलो किंवा बगैर गोमंतकी हांगा रावता कसले तरी कामाच्या हेतून ते वयतले, तांकां आयज त्रास जावचो ना, त्यांच्या गाडयांक त्रास जावचो ना. किंवा आमी म्हणटाले पळय बॅड रोड्स, आमी रोड टॅक्स कित्याक भरता, आयज सरकारान तें दाखयलेलें आसा बिकॉज वी हॅव दॅट गुड रोड. सो देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आमच्या सिटी टीव्ही न्यूजच्या माध्यमातून, आउट ऑफ बॉक्स आणि सिटी टीव्ही न्यूजच्या माध्यमातून सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा एक बरो रोड आमकां दिल्या बद्दल.